आयज आमी करुया कुरकुरीत रव्याच्यो नेवऱ्यो। ताका लागून सगळ्यान पयलीं रवो, ताच्या उपरांत धवे तीळ घेवया, पिठी साकर, वेलचीची पावडर, सुकें खोबरें बारीक केल्लें बरें घेवन फ्राय करून घेवपाचें सगळें। ताच्या उपरांत एक पातेल हाडून पातेल्या मदीं रवो घालून चारूय सायडीन उदीक लावन बरें पॅक करून घेवया। पॅक करून जालें म्हणटकूच मातशें चिड्डून चिरणे घेवन बरें कापून घेवया आनी तेलान सोडया।